आयज आमी सगळे हांगासर 70चे एक जागृत नागरीक हांगा पुलीस स्टेशनार जमलेले आसा। कित्याक जाणा की काल आमचो राजदीप नायक हेणे एक 70च्या लोकांचेर एक विधान केल्लें आसा की 70चे लोक हे बाबान म्हणजे अशें की पोसलेले आसा, गोरवां म्हटलेलें आसा आमकां। पूण त्या विधानाचो आमी खंडन करता, निशेध करता। कित्याक जाणा आमी 70चे लोक सगळे जागरूक आनी प्रतिश्ठीत नागरीक आसा। आमी कोण गोरवां अशें आमी म्हणिना, आमी एक बरे समाजान बरें वावरता। सो त्या खातीर हे खंडन करता आमी तेजो एक तेजें विधान केल्लें तेका एकूच आमी सांगूंक सोदता की तूं एक व्हडलो कलाकार आसा आनी 70न सुद्दां भरपूर कलाकार जल्मल्ले आसा। त्या खातीर आमी तुका त्याच नजरेन पळयता, आमी तुका एक कलाकार बरो नजरेन पळयता। पूण जे तुवें काल उलयला सोशल मिडियाचेर तें आमकां आवडोंक ना तुजें। त्या खातीर आमी तुजे प्रत्येक तुजो जो कार्यक्रम जातलो किंवा नाटक जातलो तेजेर आमी बहिष्कार करतले हेज्यान फुडें। जो पर्यंत तूं 70न येवन आमची जाहीर माफी मागिना तो पर्यंत आमकां सोशल मिडियाचेर तुजी आमकां माफी नाका। आमकां तूं हांगा येवन 70न येवन जाहीर माफी मागूंक जाय आमची। आनी आमी तुका एकूच आश्वासन दिता, तूं जेन्ना येतलो तेन्ना आमी तुमकां कांयच करचें ना, लॉ एंड ऑर्डर आमी पाळटले। फक्त तूं हांगा यो, आमकां फक्त कळय ह्या दिसा येता म्हणून, आनी आमी त्या दिसा सगळे जमोन तुजी जाहीर माफी आयकूंक येतले। इतलेंच तुका सांगता। आनी तुजें परत जे विधान केल्लें आसा तुवें तेजें आमी खंडन करता। तूं एक नाट्य कलाकार आसा। कित्याक जाणा नाट्य कलाकार म्हणजे एक समाजाक एक बरें मार्गदर्शन दिता। पूण तुवें ते कालच्या विधानाचेर कळटा की तूं एक अशिक्षीत कसो वागला। तुजेर जे संस्कार दिला आवय बापायन ते म्हाका दिसना बरें अशें। कित्याक तुज्या कडेन एक धाकटे भुरगे आसले, तेजेरूय तुजे संस्कार बरे जावंक जाय हें लक्षांत दवर। आनी तेन्ना तूं जेन्ना बरें उलयतलो तेन्ना त्या भुरग्याचेर एक बरे संस्कार घडटले। त्या खातीर हांव परतून एकदां तुका एकूच मागणी करता की येता त्या 3 दिसां भितर जर तुवें जाहीर माफी मागूंक ना जाल्यार हेजो परिणाम कितें तरी वेगळोच जातलो। इतलेंच तुका शिटकावणी दिवन म्हजे 2 शब्द सोंपयता। खूब म्हारग पडटली आनी तेणी 70न आतां नाटकां करतना सांबाळून करची पडटली। जर तो गावचीच ना आमी गोरवां घेवन थंय ते स्टेजीर येतले, ताका सोडचें ना। तेन्ना ताका खबर आहा इतिहास 70कारांचो। ह्या आदी जो इतिहास घडयला तो 70सून घडला। इतके जाणा जावन सोडून सुद्दां ही मुर्खपणाची भाशा तो जो उलयला तेजें पनिशमेंट ताका मेळटलें। आनी तेणी जर ते बरे भशेन निभयलें, आमी निभोवपाचो अल्टिमेटम दिला ताका, तेणी जर ते न निभोवना आनी तो ते वाडयता जाल्यार मागीर ताचो परिणाम ताका भोगचो पडटलो। इतकें म्हणून म्हाजी 2 आसा। राजदीप नायकाक सांगूंक सोदता की तुज्या पवित्र भुमीचेर रावन, आझाद मैदानाचेर रावन, आज तुज्या पवित्र भुमीचेर आझाद मैदानाचेर रावन आमकां 70कारांक गोरवां म्हटलेली आहा। हो तुजो शब्द तुका ह्या 70च्या पवित्र भुमीन येवन फाटी घेवचो पडटलो। 70कारांची तुका माफी मागची पडटली। जर तुवें आमकां गोरवां म्हटला आनी ह्यो तुका 3 दिसांचो टायम दिल्लो आहा 70कारांनी, त्या 3 दिसाच्या टायमा भितर तुज्या कडेन जर जायना जाल्यार ही जी गोरवां म्हटल्या तुवें ती तुका शिंगारूय घेवंक फाटी सरची ना आनी तुजे कोण आसात तांकां शिंगार घेवंक फाटी सरची ना। हे तुका अल्टिमेटम 3 दिसाचो राजदीप नायक जो तुजो रिस्पेक्ट आसलो, हे 70न सगळ्यांच्या फुड्यान तुजो रिस्पेक्ट गेल्लो। ह्या फुडें 70न तुजें एकूय नाटक जावंक दिवचें ना 70कार। जर तूं 70कारांची माफी मागना येवन जो तुजो एटिट्यूड आसा तो तुज्या फोंड्यान दवर, तुका जाय थंय दवर, पूण तुका ह्या 70च्या पवित्र भुमीन येवन 70च्या लोकांची माफी ही मागचीच पडटली। आयज आमी वाळपय पुलीस स्टेशनाचेर सगळे वाळपयीन 70चे लोक जे आसा एकठांय जाल्ले आसा। तो एकठांय जे आमी जाला ते एज अ पॉलिटिकल पर्सन किंवा एक हांव मुस्लीम किंवा ते हिंदू आनी ते क्रिश्चन म्हूण जावं ना, सगळे जातीचे लोक सगळे 70कार एकजूट जावन आयज वाळपय पुलीस स्टेशनाचेर येयला कंडेम करपाक की काल जो राजदीप नायक हेनी जो व्हिडिओ व्हायरल केला जेतूर तेणी वाळपयचे 70चे जनताक 45,000 जे कितें आसा लोक न्ही ते कितें गोरवां अशें म्हणून कितें तरी तेणी कमेंट पास केला आनी ते लोकांक अक्षरशः मनाक दुखला की तेणी 70चे अशें न्ही खंयचेच क्षेत्राक अशें टिप्पणी करपाचो हक्क ताका कॉन्स्टिट्यूशन दिना। ते आमी कंडेम करपाक आयज सगळे जाण एकजूट जावन येयला आनी एज अ 70कार म्हणून येयला। आनी आमी आमची आयज जी मेमोरेंडम आसा आनी FIR जी लेटर ऑफ कंप्लेंट आसा ती सबमीट केला बिफोर वालपय PI आनी ताका सांगला की 3 दिसां भितर ताका हांगा हाडून तेणी पब्लिकली सॉरी म्हणची आनी आमी ताका दाखोवन दितले की आमी एक शिकलेले
बरे सत्तरीकार जागृत लोक आसा. आमी केन्नाच लॉ अबायडर सिटीजन जावन आसा. आमी लॉ हातीन घेवची ना, आमी गोरवां कशी बिहेव करची ना. आमी लोक कशे जे बरे एक शिकलेले सिविलायज लोक आसता, जे आयज आमी हांगा आयले 2 वर जाल्यार हांगा सगळे जायते 100 लोक उबे रावला. कोणी नारेबाजी करूंक ना, कोणी एकामेका कोणाचो नांव पाड करूंक ना, कोणी बोवाड करूंक ना. एक बरे भशेन आमी आमचो मेमोरंडम सबमीट केला. तशेंच आमी तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता की सत्तरीचे परत परत अशे टिप्पणी करूं नाकात. आमी मनीस जावन आसा, आमकांय पाड दिसता. आमी यूथ आणि हांव अजून राजदीप तांकां सर म्हणटा, कित्याक सत्तरीचे आमकां न्हू, सत्तरीचे भुरगे यूथ आमकां अजून अशें शिकयला की व्हडल्यांक आमी रिस्पेक्ट दिवपाचो. पूण आयज जेन्ना आमी तेंची नाटकां आमी बारीकपणासून पळोवन येयला आनी केन्ना केन्ना आमी आमचे कलाकारांचे सत्तरीचे आहा पळय तेंची नाटकां मिस करून तेंचे नाटक आमी पळोवपाक वयताले आनी तेंच्या नाटकासून आमकां खरोखर एक आदर्श कसो दिसतालो. बट आयज जेन्ना सोशल मिडियाचेर जेन्ना आमी इतके एक्टीव आसतना ते आमकां अशे रिप्लाय दिता की आमकां अशें म्हणटा, ते खंय ना खंय आमचे सेंटिमेंट्स आसता पळय ते हर्ट करता. आनी हांव तांकां कितें म्हणटा, तुमी इतकी वर्सां जी हांगा नाटकां केली पळय ती नाटकां तुमी अशें दाखयलें नाटकासून की आमकां तुमच्या कडसून एक आदर्श मेळ्ळो की आमी खंय ना खंय नाटकान काम करपाचें, आमी खंय ना खंय नाटक बरोवपाचें. बट आयज जेन्ना तुमी अशें आमचे हें करता तेन्ना आमकां अशें दिसता की नाटक हें सदांच स्क्रिप्टेडच आसता. कित्याक तुमी स्क्रिप्टेच्या भायर येवन जे दाखयलें आमकां रूप पळय तें आमकां आयज खरोखरच बरें दिसना. आनी सत्तरीच्या भुरग्यांच्या जे दोळ्यान तुमच्या खातीर रिस्पेक्ट आसलो पळय तो खरोखरच सर आयज खंय तरी देंवलेलो आसा. आनी हांव सगळ्या ना पण कशें आमकां सत्तरीच्या भुरग्यांक तुमी अशें शिकयला की व्हडल्यांचो आदर करप आनी आमी डिसिप्लिनान रावप. सो आमी तांकां अजून तो रिस्पेक्ट दिता. बट तेंच्यांनी अजून तांकां आमच्या सत्तरीच्या जे व्हडले मनीस आहा आमच्या पेक्षा व्हडले तांकां सॉरी येवन म्हटलें जाल्यार खरोखरच जो अजून सत्तरीच्या भुरग्यांक तेंच्या खातीर एक खंय ना खंय तरी मातसो तरी आसतलो की गोंयचो एक कलाकार आहा. कित्याक आयचे गोंयचे तुमी खबर आहा तुमकां फिल्म इंडस्ट्रीन गोंयचें नांव इतकें व्हड ना, बट हेंचें एक नांव आमकां खबर आसलेलें आनी ते नांवाक आमी तेंचें नांव व्हड बी करताले. बट आयज तेंच्या कडसून अशें जेन्ना आमकां कमेंट्स मेळटा तेन्ना खरोखरच एक यूथ म्हणून म्हाका जाल्यार आमकां आमच्या सगळ्यांच्या दोळ्यासून तांकां तो रिस्पेक्ट आसलो तो खंय ना आयज खंय तरी देवला. सो सर तुमी तुमचें पळोवन घेवपाचें. नमस्कार. आयज आमी वाळपय पुलीस स्टेशनाचेर हांगा सगळे सत्तरीचे दोन्ही मतदारसंघाचे नागरीक जागृत नागरीक येयल्ले आसा, रिलेटेड मेंबर येयल्ले आसा. ताचें कारण आसा 2 दीस पयलीं नाट्य कलाकार आनी नाट्य दिग्दर्शक डायरेक्टर असो मनीस एक बरो गोंयचो राजदीप नायक त्यांनी सत्तरीचेर एक बाकीच्या विशयाचेर उलयता सत्तरीच्या लोकांचो एक लोकांक ग्रांटेड धरून सत्तरीच्या गोरवां लोकांक जी गोरवां म्हणून संबोधल्या त्या बद्दल आयज सत्तरीन खतखत निर्माण जाल्या. ह्या माध्यमांतल्यान हांव तांकां एकूच सांगूंक सोदता, आमी ताका बरें मानताले एक नाट्य कलाकार. आमी रवींद्र भवनान सारकें तेची कितलीशीं नाटकां पळयल्यात. पूण तेजे कडल्यान एक अशी अपेक्षा नासली तो एक कलाकार जावन अशी लोकांक बरी दिशा दिवंक जाय आसली, जे तेंच्यांनी बाकीचे कोण जे करतात तांकांय बरी मार्गदर्शन करपाचें आसलें. पूण होच जर आतां वेगळे पद्दतीन उलोवपाक लागलो तेचे कडल्यान कितें अपेक्षा करपाची. आतां तेच न्हू राजदीप नायकूच न्हू बाकीचे कोण अशे सत्तरी बद्दल उलयतात ते हेजे फुडें सगळ्यांक शिटकावणी दिता आमी ह्या माध्यमांतल्यान समजून रावपाचें, सगळ्यांनी दखल घेवची हेची. कित्याक आयज खूब जाले हेंचे उठ सूट कोणूय सत्तरीच्या लोकां बद्दल उलयतात. सो राजदीप नायका पासून आज तरी आमी कंप्लेंट फायल केल्या. 3 दिसाची मुदत तांकां दिल्ली आहा पुलीस स्टेशनाचेर. FIR फायल करून सांगलें आसा पुलीस आपली कारवाई करतले आनी शेनवारा 5 पर्यंत जर पुलिसांनी कारवाई करूंक ना जाल्यार आमकां मागीर फुडलो विचार करचो पडटलो अशें तांकां सांगलें आसा आमी. पूण सरकारान हेची दखल घेवची, होम डिपार्टमेंटान दखल घेवची, तेचेर तात्काळ FIR करून राजदीप नायकाक सत्तरीन हाडून तेची हांगा सगळे सत्तरीची जनतेची माफी मागची पडटली. नाल्यार फुडें उद्रेक जातलो ताका जबाबदार सरकार आसतलो हें सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाचें. पूण त्याच बरोबर बाकीचे लोक जे सत्तरीचे उलोवपाक लागल्यात आनी आमी लोकांनी वगीर कितें रावपाचो पळय. वोट शो सत्तरीचे उलयता ग्रांटेड जाता सत्तरीच्या लोकांक, म्हणजे सत्तरीच्या लोकां बद्दल कोणाचो आदर ना. सत्तरीन पयलीं क्रांती घडल्या हें लक्षांत दवरच्या लोकांनी हा. जी स्वतंत्र 1857 पासून सत्तरी लोकांनी क्रांती केल्या, म्हणजे क्रांती करपाचो एक परतो हे येतलो काय कितें अशें दिसपाक लागलें आसा. देव बरें करूं. आमी हांगा वाळपय पुलीस स्टेशनार मुद्दामून जमा जाल्ले आसा. कित्याक तर राजदीप नायक हेणी एक काल व्हिडिओ व्हायरल केल्लो आसा आनी तितूर सरळ सत्तरीची जनता म्हणजे गोरवां अशी म्हटलेली आसा आनी तो आपूण बरो म्हणटा. म्हण तेजो हांव सगळ्यात पयलीं निशेध करता, आमच्या सगळ्या सत्तरीच्या जनतेच्या वतीन तेजो निशेध करता आनी ताका सांगपाक सोदता, एक शिटकावणी दिता ताका की आमी सत्तरीची जनता म्हणजे गोरवां न्हू, आमी बरे सगळे लोक सुशिक्षीत आसा, बऱ्या स्वभावाचे आसा. तेन्ना तेणी जो पळय स्टेटमेंट केला तेणी सत्तरीन येवन आपूण जाहीर सत्तरीची जनतेची माफी मागपाक जाय. ताका लागून आज आमी पुलीस स्टेशनार तेजी कंप्लेंट फायल केल्ली आसा. तेणी जो स्टेटमेंट केल्लो आसा तो तेणी स्टेटमेंट आपलो बरे भाशेन फाटी घेवपाक जाय, ना जाल्यार तेजो परिणाम ताका खूब वायट जातलो. कित्याक लागून
तेच आणि त्यांनी पहिल्यान पहिली सगळ्या 70च्या लोकांची माफी मागपाक जाय. 70ची जनता ही ताका अजून कांय खबर ना कशी आसा कितें ती. गोरवां तो आमकां म्हणून आमी ताका म्हणिना, पण गोरवां म्हणप म्हणजे तो एक मनीस काय कितें हें आमकां कळना. तेज्या तोंडानसून हे शब्द सोबाना. तो एक बरो नाटककार. 70 येवन तेणी कितलीशीं नाटकां केल्लीं आसा, ती कोणाक तेणी दाखयल्ली, गोरवांक काय मनशाक, हो एक आमकां प्रश्न पडटा. तेका लागून आमी आज पुलीस स्टेशनार तेजी कंप्लेन फायल केल्ली आसा आनी 3 दिसाचो आमचो तेका एक टायम आसा, अल्टिमेटम आसा की विदीन 3 days तेणी हांगा येवन 70चे जनतेची जाहीर माफी मागपाक जाय अशें आमचें म्हणणें आसा. वतीन एकूच सांगूंक सोदता, जे तुम्ही नाट्य कलाकार जावन अशी भाशा उलयली, कित्याक आमी 70चे कलाकार एक म्हणजे बऱ्या मनान सगळ्यांचो आमी स्वागत करता आमच्या 70क. पूण तुमी एक 70 वासींक आमकां गोरवां म्हणून जेन्ना मानली तेन्ना आमकां खूब वायट दिसलें. पूण आयज आमी सांगूंक सोदता की एक कलाकार म्हणून तुमी शुन्य आसा. कित्याक कलाकारा कडल्यान जी मॅसेज वयता ती खरें म्हटल्यार बरी वयता मॅसेज, की त्यांचे विचार आमी लोक खूब अशे नाटकां पळोवन ते विचार घेता, आपल्या जिवनान ते आत्मसात करता. पूण आयज तुमी कलाकार म्हणून खरेंच शुन्य आसा. ह्या 70च्या वासी आमी सगळे मेळून ह्या जे उतर तुमी उलयले 70चे लोक गोरवां म्हणून, तेजेर आमी संपूर्ण आमची 70 आहा ती निशेध करता. आमी 70चे लोक एकाच जुटीन, जे ख्रिश्चन आसा, मुस्लीम आसा, सगळे हिंदू आसा, सगळे एकजुटीन रावता आयज. अशें न्ही की आमी गोरवां जावं आमी एक कोणाच्या हाजेर आसा आधाराचेर. पूण आमी सगळे शिकलेले भुरगे आसा, आमचे सगळे जे आमचे सिनियर सिटीजन आहा सगळे बरे विचारांचे. आयज तुमचे जो विचार आसा ते आयकून खरेंच आमकां आयज खूब वायट दिसलें आनी ह्या विचाराचेर आमी सगळीं 70 वासी निशेध करता. कित्याक एक कलाकार म्हणून आयज तुमी शुन्य आसात हे तुमी सगळ्यांक दाखोवन दिल्ले आसा सगळ्या गोंयभर. हांव आमच्या 70च्या वासी वतीन हांव तुमचे निशेध करता की जो प्रश्न तुम्ही मांडला तो आमकां 70च्या लोकांक कोणाकूच आवडोंक ना आनी आयज तुमकां 70च्या सगळ्या लोकांच्या मदीं येवन तुमकां माफी मागचीच पडटली. हे आमच्या 70च्या सगळ्या ग्रामस्थांचे, आमच्या नागरिकांचो जो प्रश्न आसा तो तुमकां सॉल्व करचोच पडटलो. हांगा 70न तुमकां येवचेच पडटलें.